नमस्कार. आम्ही सांगेर आसा, सांगे मतदारसंघाक भितर आणि सांगे मतदारसंघ म्हटलो तो एकवटीचो मतदारसंघ जो आम्ही ख्रिश्चन मुस्लिम हिंदू हे भाव भयणी सगळे एकवटार रावता. एकमेकाच्या जे उत्सव आसा त्या उत्सवात सहभागी जाता आणि आपले आपुलपण आणि जे भावपण आसा ते सांगेरातून पळोवपाक मेळटा. काही दिवसां पयलीं जे एक इश्यू चल्लो आनी त्या इश्यूचेर मोठो गाजावाजा जालो आनी खंय तरी एक मोठे कांड जातले काय कितें, आमच्या समाजां भितर 3 समाजां भितर खंय तरी दुफळी निर्माण जातले काय कितें असो एक विशय आसलो. तो आसलो छत्रपती शिवाजी महाराजाचो नवीन पुतळो उबारपाचे आनी त्या हितूंतल्यान विरुद्ध जे 4 आसले ते कावन्सील बॉडीक थंय सहमत जाले आनी जो ठराव आसलो तो खंय तरी पॉझिटिव्ह थिंकान जालो आनी पुतळो घालपाचो लास्ट फायनल जालें. पूण अशें जाता आसतना खंय तरी सांग्यार आवाज जावपाक लागलो आनी कावन्सिलर आसा तांकांय लोक विचारपाक लागले की हें कितें चल्लां आनी तेजे नंतर डिस्कशन जालें आनी हितून बरें आसा फादर आले तशेंच सांगेचो आमदार आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर जो आसा सुभाष फळदेसाय हेज्या संयुक्त रित्यान आयज बरें डिसिजन येयल्लें आसा. आमचे मदीं जर पळयत जाल्यार आमचे कावन्सिलर आसा, संगमेश्वर आसा, केरोज कोच आसा, सय्यद इकबाल आसा, प्रिती आसा, तारी आसा आमचे आनी गडकर आसा. आमी तांकांच विचारया कशे पद्दतीन हो इश्यू आसलो तुमी हाताळ्ळो हेजेर. आमी पयलीं जर वचत श्वेता जे आसा, जे श्वेता ह्या वार्डाचे कावन्सिलर जावन आसा, आमी श्वेता विचारया श्वेता आयज जे डिसिजन जाला त्या डिसिजनाक तुमचं कशे पद्दतीन तुमी आयज पळयतात? पहिली सुवातेर हांव पत्रकारांक खूब अभिनंदन करता की तांच्यांनी हो इश्यू हायलायट केलो आनी आज खऱ्यांनीच म्हाका खूबच उमेद भोगता की आज आमच्या कावन्सिलान 3य कम्युनिटीचे मेंबर्स आसा. इकबाल सय्यद आसा, केरूज क्रूज आसा, संगम आसा आनी आमी सगळीं जाणां आसा. आनी असो एक फाटल्या दिसांनी इश्यू निर्माण जालो की सगळ्या भितर एक आमची कावन्सिलान मिटींग जाली आनी तितून भितर चिल्ड्रन्स पार्काचो इश्यू आयलो आनी त्या इश्यून म्हणटा तशें 6/4 मेजॉरिटी आमची जाली की ते चिल्ड्रन्स पार्क रेनोवेट करपाचे. बट त्या दरम्यान ते 2022 जाल्ले. बट ताजे मदीं असो काही कावन्सिलरांनी क्वेश्चन रेज केलो की स्टॅच्यू बसोवपाचो आनी ते स्टॅच्यूआ लागून 3 कम्युनिटीन आमचे प्रॉब्लम जावपाक लागले. आनी तशेंच जे मेजर कॅथलीक कम्युनिटी आसा त्यांचे वार्ड कावन्सिलर इकबाल सय्यद तशेंच शांतिशा गडकर हांकां खूब प्रॉब्लम्स फेस जाले. तांच्यो वाडांनी मिटींग चल्ल्यो, तांकां खूब क्वेश्चन विचारले गेले. बट काही शांतिशा गडकराक खूब प्रॉब्लेम फेस करचे पडले. ताका इवन ताची फॅमिली वयल्यान वायट उतरां दिली. ही म्हाका तरी योग्य दिसली ना. बट तुमी जाणाच आमचे सांगे म्हणल्यार एक मिळून रावपी आनी तशें आसतना आमी एक फर्म डिसिजन घेतलें की आमी 3य कम्युनिटी एक जावचे आनी आमी आमची कम्युनल हार्मोनी डिस्टर्ब करनासतना बरे भशेन आमी मुखार वचचें म्हणून आमी एक कॉमन डिसिजन घेतलें की आमी हो पुतळो ना कॅथलिकाक दुखोवचे ना आमचे हिंदू कम्युनिटीक दुखोवचे. आमचे छत्रपती शिवाजीचे भक्त आसा, आमची कम्युनिटी आसा ते लक्षांत दवरलें. त्याच प्रमाणे आमी आमचे चर्चीचे फादर हांचे आमी सगळे लक्षांत दवरले. आमचे केरोज आसा तांचे आमी उतरां आयकली आनी आमकां दिसलें की खंय तरी हें कॉमन डिसिजन जावचें आनी तें डिसिजन आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आनी थंय एकवट आमी सगळ्यांनी डिसिजन घेतलें की हो पुतळो आमचे नेहरू पार्क आसा तितून जावचो. आनी तेच भशेन काल सुद्दां आमी एक म्हजेच वार्डाचे वार्ड नंबर 9 दत्तवाडी बॉयज क्लब हांच्यांनी एक क्लिनिनस ड्रायव्हूय केलो आनी तितून आमचे सांग्या वयले खुबशे मेंबर्स, सिनियर सिटीजन, प्रिंट प्रेस आशिल्ले आमचे. तशेंच सगळ्यांनी एक बरो इनिशिएटीव घेतलो की आमी क्लिनिनस ड्रायव्ह करपाचें. आमी चिल्ड्रन्स पार्क तशेंच विठोबा देवूळ हांगा क्लिनिनस ड्रायव्ह केलो आनी आमचे जशें तुमी आयकलां तशें सांगे म्हणटा ते एकवटान रावता आनी तशेंच आमी रावतली आनी आमचे हे कॉमन डिसिजन आयज सगळ्यांक मान्य आसा आनी आयज खूब बरें दिसता की हे डिसिजन फायनल जालें. आनी आयज म्हाजे वांगडी कावन्सिलर तशेंच आमचे आमदार सर सुभाष फळदेसाय तशेंच आमचे चर्चीचे फादर हांकां खऱ्यांनीच मन काळजांतल्यान देव बरें करूं. अशें आमकां दिसतालें की जो सांग्यार हो इश्यू आसा जो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो जो स्टॅच्यू येवपाचो आसा, जेन्ना आमी मिटिंगे आशिल्ले आमी तेन्ना पळयलें की जे कावन्सिलर्स आसात तेन्ना थोडे जाणांनी जे रेजोल्युशन आसा ताका ओपोज केलो आनी मेजॉरिटी आसा ते पास जाले. पूण त्या वेळार आमकां दिसतालो की हो स्टॅच्यू इतलो बेगीन तरी हो इश्यू सॉल्व जावपाना, कितें तरी सांग्यार गडबड जातली. कारण आमी पळयतात फाटल्यान चर्च आसा आनी जो चर्ची मुखार जो जागो आसा तोय सिलेक्ट केलो. ताजो नंतर अशेंय दिसून आलें की गांवां मदीं मिटींग जावपाक लागल्यो. एक आमी हाजी पळयली तेन्ना की लोक तांकांय क्वेश्चन करताले
पूण हो क्वेश्चन जो आसा इतके बरे प्रमाणे हो सुटावो जाल्लो आसा की रोखडेच हाजे खंय तरी सोल्युशन काडलें. तातूंत भितर आमचो मंत्री तसोच ह्या भागाचो आमदार जो आसा सांगे मतदारसंघाचो सुभाष फळदेसाय आसा, जावं चर्चीचे फादर आसा, तांची कमिटी जावन आसा आनी त्या जे रेजोल्युशनाक ओपोज केले ते आमचे केरोज बाब क्रूज आसा. आमी तांकां पळोवया जो इश्यू जो आशिल्लो सॉल्व करपा खातीर कसो फुडाकार घेतलो आनी कसो तुमी हाजेर मार्ग काडलो. पयलीं सुवातेर हांव तुमकां येवकार दिता. ही इंटरव्यू दिता आसतना जे वेळार जो म्युन्सिपाल्टीक 6/4 जालो त्या वेळार आमच्या फादराच्याय कानाक पडले आनी फादरा कानाक पडले उपरांत फादराकूय जायती लोकांनी क्वेश्चन केले आनी जी फाब्रिका आनी फादर कित्याक ओगी आहाय ते कोणाक कळना जालें. फादराक आमी सांगलें फादर आमी उलोवया, डिस्कस करुया. जे डिसिजन घेयलां ते डिसिजन अजून पूर्ण जालो ना आनी आमी हे कामा लागून आमी आमच्या मिनिस्टराचो आदार घेयलो आनी आमच्या मिनिस्टराक आमी सांगलें सर अशें आमचे हो लुगार आमचो न्हू पूण जी आमचे चर्च आहा तेजी मुखार आमकां नाका अशें म्हणून आमी रिक्वेस्ट केलो. आनी जे सरान आमचे म्हजे वांगडी कावन्सिलर आहाय तांकां एकठांय घेवन जावं एक समिती छत्रपती शिवाजीची ती समिती कडेन उलयन आयज हो प्रश्न सॉल्व केला आनी जो चर्चीच्या मुखार रावपाचो आसलो तो आयज गार्डनां नेहरू पार्काक शिवाजीचो पुतळो हाडपाचो डिसिजन जाल्लें आसा आनी 17 तारखेर आतां आमचे संगम बाबान म्हणटे भाशेन तेंचो फावंडेशन स्टोन ते घातले तेन्ना म्हजे रिक्वेस्ट आमच्या जायत्या भावांनी आमचे भाव कावन्सिलरांक भयण कावन्सिलरांक हॅरेस केल्ल्या भशेन केलें ना पूण एक शिवाजीच्या नांवान तुमकां व्हरोन तापयली मे बी व्हरोन हॅरेस केल्ले तितूंतल्यान बरपण आमकां हे सांगे म्युन्सिपल कावन्सिलाक जावं कॅथलीक कम्युनिटीक मेळ्ळें अशें म्हाका दिसता. आयज हांव सगळ्यांक जे कावन्सिलर आहाय आनी आमचे फादर आहाय तेणी सायलंट तसोच आमचे बरोबर एक जर्वीस भाव आसलो तोय तेणें साथ दिलो आनी फाब्रिका मेंबर एकठांय जावन ही डिसिजन सारकी जाल्ली आसा की सांग्यार जी मिलाग्रीस सायबीण माय आसा आनी पायकदेव आसा आनी आयज शिवाजीच्या पुतळ्याचो जे इनॉग्रेशन जावपा आसा तें बरे भाशेन जावचें आनीक जितले देवा लागीं मागता तितल्या सांगे वाठारांतल्या हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव भाव मेळचें इतलेंच मागता. आमी पळयतात की हो जो वाद आसलो वाद निर्माण जातालो आनी त्या हितूंतल्यान सगळे वाटी चलताल्यो. हितून भितर कावन्सिलर जावप तितली सादी गजाल ना. प्रत्येक लोकांचो खंय तरी एक वज तेंचेर आसता आनीक ह्या वजांतल्यान खंय तरी भायर सरतलो जाल्यार तांकां गाळयो खावची पडटा. आमी संतिक्षा पळयता संतिक्षाक भितर सुद्दां लोकांनी तेज्या भुरग्यांक राजकारणां हाडले पूण अशें जावपाक जायना. राजकारण वेगळें फॅमिली वेगळी आसपाक जाय. इकबाल सय्यद जो आसा तेकाय खंय तरी हितून फेस करचो पडलो पूण अशें आसतनी सुद्दां त्या बिल्लां तटेकोर रावन तेंच्यांनी तांकां जाप दिली. आमचे मदीं आसा संगमेश्वर नायक. जो संगमेश्वर नायक आमी पळयतात ह्या कावन्सिलांक भितर सदां फुडें आसा आनीक ह्या हितून भितर छत्रपती शिवाजी महाराज व्हडले पुतळो घालपाच्या हितून भितर तेजोय तो फुडाकार जो आसलो किंवा श्वेतालय हांगा वाड आसले कारणान श्वेताय तितले तेका आसले पूण आमी तेकाच विचारया कशे पद्दतीन हे सगळे जे घडामोडी आसल्यो ते घडामोडीचेर मात केले. संगम बाब नमस्कार. ह्यो सगळ्यो घडामोडी जेन्ना जाताल्यो सांग्यार एक वेगळें राजकारण तशेंच एक वेगळी चर्चा जी आसली चलताली आनी तुमचेर सगळ्याचेर दडपण आसलें कशे पद्दतीन तुमी हेतूंतल्यान भायर सरलेले आसाय. सगळ्यात पयलीं तुमकां प्रेसाक येवकार. तुमी आज जाणात आतां थोड्याच वेळा भितर आमची प्रेस चल्ली आसा. कॉम्युनल हार्मोनी कितें आसा हे सांगेकारान आख्खी गोंयांक दाखयल्लें आसा. कावन्सिलर जावप हे इतलेंच इजी न्ही. तशेंच एक कम्युनिटीचो जेन्ना रिप्रेझेंट करतात आतां क्रिस्तांव भावाले भितर केरोज आसा, हिंदू भितर हांव आसा, श्वेता आसा, तितली इजी नासता कारण की तूं एक रिप्रेझेंट करता. तुवें सगळ्यो बाजू सगळ्यो सांबाळपा पडटा आनी तशेंच तुवें आपली जबाबदारी सांबाळपा पडटा. त्या वेळार जबाबदारी सांबाळटा आसतना आमच्या मिटिंगेक प्रश्न आयले की छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो उबो जावपाचो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो उबो करपाचो निर्णय जेन्ना ठाम धरलो ठरावा भितर कन्फर्म जालो कन्फर्मेशना आयलो तेन्ना प्लेस आमकां जाल्ली चिल्ड्रन पार्काक. चिल्ड्रन पार्क आनी नेहरू पार्क हे एकच सर्वे नंबराक लागिल्लें आसा. सो इट इज चड पयस ना. सो हांगसरल्यान इतलेंच लागीं आसा पूण चर्ची कडल्यान भरपूर पयस आसा. पूण सांगपाचो हेतू इतलोच आसा की जेन्ना हो वाद निर्माण जालो तेन्ना दोनी कम्युनिटी भितर एक संघर्श निर्माण जालो की ना तशें जावपाक जायना आनी आमी म्हणटात ना अशेंच जावपाक जाय कारण की आमी रोखडी एक कमिटी बी फॉर्म केली. छत्रपती शिवाजी महाराजाची मुर्ती स्थापना म्हणून कमिटी फॉर्म जाली आनी तेजे बॅनरा अंडर जायत्यो मिटिंगे जाल्यो, जायते लोक एकवट जाले कळ्ळें न्ही.
कारण की ही मेसेज आख्ख्या सांग्याभर पसरलेली आसा की शिवाजी महाराजांचो पुतळो उबो जावपाकच जाय, स्थापन जावपाकच जाय. म्हणटकीर ती मेसेज रॉंग तरेन पावली ना. आणि तुमकां प्रेसांक पयलीं हांव वालोर दिता, कारण की तुम्ही सगळ्यांनी ही मेसेज रॉंग मिडिया कडेन रॉंग पावयली ना, सगळे समाजा कडेन रॉंग अर्थान पावयली ना. तुम्ही जे कितें ठाम आसा, जे कितें ठरलां, जे कितें उलयलां तेंच लोकां मुखार हाडलां. ताका लागून तुमकां सगळ्यांक पयलीं देव बरें करूं म्हणटा हांव. आणि सेकंडली जेन्ना आमी सगळे डिसिजन घेतात कळ्ळें न्ही, ते आमचे सुभाष सर फळदेसाय हाणेन योग्य रितीन चर्चीच्या लोकांक आपोवन, फादराक आपोवन, फादर रोमियो तांकां आपोवन, कम्युनिटीचे कोण लिडर आसा, कॅरोज म्हणलो, जर्वीस म्हणलो, नाल्यार आनी कोण जे लिडर आसात तांकां आपोवन, तांगेल्या कमिटीक आपोवन, आमकां आपोवन बसोवन एक कंबायन मिटींग घेतली. आणि त्या कंबायन मिटिंगेचेर हें एक रिझोल्युशन अशें एक ठाम ठरलें की बाबा आमी सगळ्यांच्या सवलती अनुसार जे कोणाकच हानी जावपा जायना, कम्युनिटी हार्मनी डिस्टर्ब जावपा जायना, त्या रितीन ताणें डिसिजन घेवन आनी तें डिसिजन हांव म्हाजी कमिटी कडेन उलोवन हें सगळें ठामपणे ठरिल्लें आसा. आनी निवळसायेन हें कम्युनल हार्मोनी कितें आसा हें बाब सुभाष फळदेसायान दाखोवन दिल्लें आसा की आमी हें कशे रितीन हाताळ्ळें आसा. हांव चडांत चड आमचे शिवभक्त प्रेमी आसात तांच्यांनी आमकां कालची हितूंक क्लिनिनेस ड्रायव्हा भितर DB बॉयज तांचो क्लब आसा, ताणें इनिशिएटीव घेवन गार्डन निवळ करून, चिल्ड्रन पार्क निवळ करून घेतले, विठ्ठल मंदिर निवळ करून घेतले, संगमेश्वरा तीर निवळ करून घेतलो. इट वॉज अ पार्ट ऑफ मुर्ती स्थापना म्हणपाक शकता तुमी. पूण तांची कम्युनिटीचो, तांच्या क्लबाचो एक व्हडलो सहकार्य आशिल्लें कळ्ळें न्ही. पूण हांव तांचेय देव बरें करूं म्हणटा, तुमचेय देव बरें करूं म्हणटा, आनी चर्चीचे फादर बाब रोमियो तांचेय देव बरें करूं म्हणटा. पूण म्हाका एकच खंत दिसता, जेन्ना तुमी कम्युनिटीचे कावन्सिलर आसात, थोडी डिसिजन सगळे घरांनी विचारून डिसिजन घेवपाक मेळना, थोडी डिसिजन तेन्नाच दिवपा पडटात. आमच्या इकबाल शेखाक जेन्ना तांचे वाड्यावयल्या लोकांनी आपोवन विचारलें की तुवें आमकां डिसिजन घेयनासतना, आमकां विचारनासतना तुवें कशें डिसिजन गेलें, थोडो टायम असो आसता, थोडे मुवमेंट असतात की त्या मुवमेंटाक जो रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता ते आपले डिसिजन दिता. सगळ्यांक तुमकां विचारपा आशिल्लें जाल्यार तो आनी केन्ना दिता आशिल्लो डिसिजन, तशें जावपा जायना. तशेंच संतिक्षा गडेकराचेर तांकां आपोवन तांकां जें वायट उलोवप आनी तांच्या भुरग्याचेर उलोवप, तुमी तांचेर कितें उलयात, ते शी रिप्रेझेंटेटिव्ह, तांगेले भुरगीं तुमकां रिप्रेझेंट करनात. म्हाका तेंच एक खूब खंत दिसता की आमी त्या थळार तरी गेल्ले ना. आमी आमचे प्रयत्नान केल्ले आसा, आमी त्या थळार तरी गेल्ले ना. पूण आमकां सांगपाक इतलेंच वायट दिसता की हेजे मुखार असली गजाली घडची न्हय. जेन्ना एक कोणाक रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून निवडून दितात जाल्यार थोडी गोश्टी ताज्या हातीक आसता आनी तो डिसिजन घेता. पूण हांव चड कांय उलयना. पूण आयच्या दिसाक खूब खोशेची गजाल आसा की सांगे वाठारांतल्या समस्त लोकांक खोशेची गजाल आसा की फाल्यां त्या सोमाराक 17 तारखेर आमी हांगा शिवभक्त आनी सगळे कावन्सिलर्स, सगळे सांगेकार आनी आमची जी मुर्ती स्थापना कमिटी आसा ते सगळे एक जावन 17 तारखेर आमी एक हांगा मुर्ती स्थापना करतले. आणि हांव तुमचे लागीं सगळ्या लागीं मागता की तुम्ही सगळ्यांनी हांगा उपस्थित रावचे आणि त्या कार्यक्रमाक सहभाग करून आमचो कार्यक्रम उत्स्फूर्त रितीन वाव दिवचो. थँक्यू. आमी पळयतात बाय संतिक्षा गडकर आसा, हे डिसिजन जाले नंतर तांकांय खंयचे त्रास जालो, तांकांय तांचे जे वोट आसा तांच्यांनी आपूण सुद्दां तांचे कडेन मिटींग घेतली. सो तुमकां तुमी लोकां कडच्यान आयकलां, उलोवणें आयकली, पूण आतां लास्ट हे एक खंय तरी हें जालें, हेजेर एक तोडगो आयलो, कशें दिसता? तुमकां सगळ्यांक पयलीं सुवातेर गुड आफ्टरनून. जेन्ना हें डिसिजन आयलें तेन्ना सगळ्या सांगेकारांचेर प्रेशर आयलो, कित्याक आमच्या सांगेर सगळी तिनूय कम्युनिटी आसा. जशें इकबाला व्हेलें तशें म्हाकाय बी वाड्यार आपोवन व्हेलें आनी तेंच्यांनी म्हाका खूब प्रेशर केलो की तूं कशेंच हात वयर केलें, तूं कशेंच केलें. हांवें तांकां सांगलें की मिटिंगेक तिनूय कम्युनिटी आसा आनी आमी 6 जाणांचे हिंदू हें आसा, म्हणून आमकां ते हात वयर करचोच पडलें. एवरी टायम ओपोज केलें म्हणून अशें जायना तें. आनी जेन्ना हो चिल्ड्रन पार्का इश्यू जालो तेन्नाय म्हाका अशीच तेंच्यांनी मिटींग घेतली, तेन्नाय सांगलेलें हांव फॉर्म आसा. आनी जेन्ना तांची 4 जाणां एकठांय जालीं, तेंचे उलोवप खूब जालें, म्हाज्या वयल्यान गेली, म्हाज्या भुरग्या वयल्यान गेली, तांकां हांवें तेच सांगलें की हांव हो क्वेश्चन रेज करता, हांव आमचे मिनिस्टरा कडेन हांव उलयतां आनी तुमकां कितें जालें तें सांगता. हांव सारकेंच हें करना म्हणून, पूण डिसिजन हें फॉर्म आसा, पूण हेजो आमचो आमदार सुभाष आसा तेजे कडेन हांव उलयतां आनी कितें तुमकां सांगता म्हणून. पूण जेन्ना आमी सरा कडेन उलयलीं, हें केलें, कितें सांग्यार म्हणून एक रॉंग मॅसेज वचपाक जायना, डिस्प्यूट कसलें जावपाक जायना. आनी हें सगळें आमचो हें करून आमचे सुभाष सरान इनिशिएटीव घेवन सगळ्यांचे बॅलन्स करून ताणें एक निमाणे निर्णय घेतलेलो आसा. बरो निर्णय आसा की कोणाकूय वायट दिसपा नाका.
की हो निमाणी आमी गार्डनान हो स्टॅच्यू घालपाचें ठरयलां. हेतून खंयचेच कम्युनल हार्मोनी डिस्टर्ब जायना, कांय जायना. आमचें कावन्सील बी बरें उरतलें, कोणाक हें ना आनी लोकूय मातसो एक कूल उरतालो. आमचे मदीं आसा इकबाल सय्यद आसा आनी प्रिती आसा. हांगा जेन्ना डिसिजन जातालें तेन्ना भितर छत्रपती शिवाजी महाराजाक जेन्ना स्टॅच्यू घालपा येयलो तेन्ना इकबालान पयलो हात वयर काडलो. आमचे श्वेता आसले किंवा बाकीचे तेन्ना एक प्रश्न निर्माण जातालो तो आमच्या हेका केरोजी की हांगा ज्या जाग्यार पयलीं निश्चित केलो थंय नाका बाकीचे तेणी जागे हें केले, पूण अशें आसून सुद्दां खंय तरी सोल्युशन येयलें, बरें सोल्युशन येयलें आनी त्या सोल्युशनांतल्यान आयज खंय तरी एक आमकां सांगे हें बरें पळोवपाक मेळटा. आमचे इकबाल सय्यद आसा. इकबाल सय्यद, आमी पळयताले की तूं एक वार्ड कावन्सिलर, तुका तुजेर खंय तरी एक मोठो पेच येयल्लो आनी लोकूय तुका विचारताले, तुजे हे जे वोटर जे आसा ते तुजे प्रेशर हाडटाले. अशें आसून तुवें बरें उत्तर दिल्लें आसा. आमी मिडियांतल्यान पळयल्लें आसा. आयचो जो क्षण आसा तुमी सगळे एक बरोबर आसा, आयचो क्षण तूं कितें अनुभवता? सगळ्यात पयलीं तुमकां पत्रकारांक धन्यवाद. हो बरे तरेन हो एक इशू जो एक सांग्यार आमच्या तेड निर्माण करपाक शकतालो अशे इशूक तुमी एक सरळ बरे तरेन हाताळलो म्हणून. आनी दुसरो हांव चडांत चड धन्यवाद करपा म्हणटा आमचे कावन्सिलर्स हांगा हाजीर आसात तेच कावन्सिलर्स न्हू तर हांगा हाजीर ना तेय कावन्सिलराक. कारण आमची कावन्सिला भितर केन्नाच आमी जातीभेद केलो ना आनी जातीचेर आमकां केन्नाच कितेंच एक प्रॉब्लेम क्रिएट करपाचें नासता. तर आतां हांव कित्याक एक इशू कित्याक एक कोणा लागून जालो आनी तेजेर वायट जालें, पूण म्हाका जेन्ना वार्डां आपोवन वयलो तेन्ना म्हाकाय बरें दिसलें की बाबा तांकांय जाल्यार कळो न्ही की बाबा हो इशू कित्या लागून जाल्लो आनी खंयच्यान स्टार्ट जाल्लें म्हणून. तर तांकां तेन्ना जेन्ना हांव आमच्या वाड्यार पावलो आनी तेन्ना म्हाका तरेतरेचे क्वेश्चन जे विचारपा आशिल्ले ते क्वेश्चन सोड ते भलतेच क्वेश्चन विचारपाक लागले की तुमी आमकां कॉन्फिडन्सा घेतल्या शिवाय कशें. तर हो प्रश्न आशिल्लो तो एकूच कम्युनिटीचो नाशिल्लो. जेन्ना हो एकूच कम्युनिटीचो तर आशिल्लो जाल्यार बाबा तेच कम्युनिटीक एक पर्सनली विचारपा जाता. पूण हो कम्युनिटी शिवाजी महाराज म्हणटा तो जेन्ना सगळ्यांचोच आसता आनी जेन्ना हो सगळ्याच कम्युनिटीचो हें आसता तेन्ना एक कम्युनिटीक सायड म्हणटरी खंयच तुका रावपाक मेळना आनी रावप न्हू सगळी कम्युनिटी घेवन चलपा पडटा अशें हे तरेन आसता. आनी तेन्ना लोकांनी जेन्ना प्रश्न केले तांचे हांवें तांकां सारकें उत्तर दिल्लें आसा. आनी बरें दिसता की ताजे उपरांत आमी आयज जे थंय म्हाकाय थंय विचारताले की तूं आमकां आश्वासन दी की आमी मुखार उलोवन, पूण हांवें तांकां आश्वासन तेन्ना दिवं ना कारण की मुखार आनी तेजेर तेड निर्माण जावपाक नाका म्हणून. तर पूण आमी मागीर फाटल्यान हे आमचे सगळे समिती कडेन जावं शिगम्याचे समिती कडेन अध्यक्ष आसता संगम तांचे कडेन जावं नाल्यार आमचो सर सुभाष फळदेसाय आसता सदांच प्रत्येक निर्णयाक तो हजर आसता. कितें खंयी कितें प्रॉब्लेम जालें की तो तेजो सुटावो करता. तर हांचे भितर आनी आमचे कावन्सिलर्स हांचे सगळ्या भितर एक आमी एक निर्णय लास्टाक एक निर्णयाचेर आमी पाविल्ले आसा आनी तो आयज निर्णय तुमचे मुखार आसा की आमी तो पुतळो तो स्टॅच्यू चिल्ड्रन्स पार्काक जे घालपाचो आशिल्लो तो आमी थंयच्यान हालोवन तो हांगा नेहरू पार्काक हाडलो आसा. तेन्ना हांव सगळ्यांक तुमकां धन्यवाद म्हणटा, थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक. आनी हांव सर सुभाष फळदेसाय हांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा हो इनिशिएटीव घेतलो म्हणून. आनी फादर आमचे प्रिस्ट फादर रोमियो आनी तशेंच फॅब्रिका कमिटीचे तशेंच आमचे शिवाजी महाराज समिती कमिटीचे अध्यक्ष संगमेश्वर आनी सगळे कमिटीचे तशेंच आमचे सगळे कावन्सिलर्स हांकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. आमचे बरोबर आसा नगरसेवक प्रिती नायक. सो आतां हो सांग्यार हो विशय संपुश्टान आयिल्लो आसा. सगळे जे कम्युनिटी आसा आमचे हिंदू मुस्लीम कॅथलीक भाव सगळे आसात. सो हो प्रश्न सुटावो जाल्लो बद्दल तुमकां कितें दिसता? सगळ्यान पयलीं तुमचें हांव अभिनंदन करतां. हांव वार्ड नंबर 5 कावन्सिलर, पूण म्हाज्या एकूय मनशान म्हाका मिटींग घेवया म्हणून सांगलें ना ह्या विशया बद्दल. कोणेच सांगलें ना. एक मनशान म्हाका राती फोन केलो आनी आयतारा मिटींग घेवया म्हणून सांगलें. हांवें ताका इतलेंच सांगलें बाबा ऊन खावपाक वचनाका ताळो आसतलो मातसो थंड राव आनी 1-2 दीस आमी पळोवया सगळें बरें जातलें. आनी सुभाष फळदेसाय जें पळय कितें करता तो जरी उरलो जरी सुद्दां जाल्यार तो थंडकायेन सगळें करता आनी बरेपणान करता आनी सगळे लोकांक घेवन एकठांय घेवन करता. ते खातीर म्हाज्या वार्डाच्या लोकांचें हांव पयलीं अभिनंदन करतां कारण तेणी म्हाका खंयच त्रास दिलो ना हे पुतळ्या खातीर आनी म्हाका कोणेच विचारलें ना.
आनी आज वाड्या वयले लोक म्हणून आमी आज ह्या स्टेजीर आसात कळ्ळें. पूण तेंय तांकां खबर आसा म्हणून तेंच्यांनी म्हाका कांयच विचारलें बीन ना, म्हाका तेंच्यांनी कसलो इशू केलो ना. एकूच मनशान विचारलें आनी ताका हांवें राती आन्सर हें दिलें 1-2 दीस राव हें सगळें जातलें म्हणून. आनी तर तितून भितर हांव म्हाजे सगळे कावन्सिलर, नगराध्यक्ष, तशेंच आमचे शिवप्रेमी आनी आमचो सुभाष फळदेसाय आमदार आनी तसो आमचो फादर, हेंकांय हांव सगळी कम्युनिटी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. इतली भितर आमची सगळी थंडपणान जाली म्हणून. तुम्ही पहिली चर्चा जी आसा, वार्ता जी आसा ती श्याम आनी उदय स्वताच्यान घेतली आसा. कावन्सील जे आसा, आमी हांगा जर कावन्सिलर जर पळय, तुमी जर पळयले कावन्सिलर सगळे एज्युकेटेड कावन्सिलर आसा, तितून कितलीशी चेअरपर्सन जाल्ली आसा. आनी येणाऱ्या काळाक म्हाका दिसता आतां संतीक्षाय चेअरपर्सन जावपाचें आसा. आमचे इकबाल किंवा केरोज किंवा संगमेश्वर जे आसा, तेंचे भितर एक टॅलंट आसा. तशेंच श्वेता जे आसा, आनी हेंच्यांनी खंय तरी स्टडी करून हें खंय तरी कावन्सील बॉडी चलयल्ली आसा. म्हणजे लोकांक कशें सामोरे वचप, लोकांचे प्रश्न जे आसा ते कशे पद्दतीन सुटावो करप. राग प्रत्येकाक येता, पूण खंय तरी सोसून घेवप हें खंय तरी ह्या कावन्सील बॉडीक खबर आसा. आनीक वेल एज्युकेटेड जाल्ले कारणान कशे पद्दतीन हाताळप आनी आमदाराचो सहकार्य जे आसले कारणान ह्या सांगे मतदारसंघाक भितर किंवा सांगेच्या नगरपालिका वाठारांक भितर कसो डेव्हलपमेंट करपाक जाय तो ह्या कावन्सील हेजेर शिकपाक जाय. कारण तेंच्यांनी इतिहास दवरलो आसा. आयज आमी अनेक कावन्सील बॉडी पळयतात की ते एकमेकाचेर खंय तरी चडाई करतना दिसता, पूण हे जे कावन्सील बॉडी आसा एकमेकाक समजून घेता आनीक खंय तरी सुटावो म्हळ्यार वाट खंयच्यान काडप हें तेंचे कडेन बरे रितीन खबर आसा. आयज जे आसा नेहरू पार्काक आयज छत्रपती शिवाजी महाराजाचो स्टॅच्यू उबो जाता. जे चिल्ड्रन पार्काचो विशय आसलो तो सॉल्व जाल्लो आसा आनी तो फादर आसतलो किंवा बाकीचे शिवप्रेमी आसतले. तशेंच आमचो सांगेचो आमदार आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय यांची संयुक्त रित्या बैठक जावन कावन्सील बॉडी बैठक जावन आज हेजेर निवारण जाल्लें आसा. म्हणटकीर एक सांगेकारांनी आदर्श असो गोंयच्या मुखार दवरलो आसा. आमी सगळीं एक आसा, हिंदू, ख्रिश्चन, मुस्लीम हे सगळे एकवटान आसा. हो एक इतिहास ताजो आसा.